welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. BJP State President Sadanand Chet Thanawade has announced the schedule of Home Minister Amit Shah's public meetings. The Home Minister will address public meetings at Ponda on the 2nd and Mapsa on the 3rd. Political pundits are surprised over the frequency of stalwart BJP leaders descending to Goa for public meetings. Stalwarts and superstar campaigners like Narendra Modi and Amit Shah descending into Goa for 2 out of 543 total parliamentary seats has puzzled the polity. After Modi, now Amit Shah will be addressing 2 big public meetings in Goa. येणाऱ्या दिसांनी आमच्यो 2 एनडीएच्यो पब्लीक सभा जावपाच्यो आसात. उत्तर गोंयाक लागून आमचे म्हापसा हांगासर आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी यांची जाहीर सभा 3 तारखेर सांजे 5 वरांचेर म्हापसा नवीन बस स्टँड आसा थंय जावपाची आसा एनडीएची पब्लीक सभा. आणि दुसरी एनडीएची सभा आमची फोंडा तालुक्या भितर फोंडा हांगासर 2 तारखेर सांजी 5:30 वरांचेर जावपाची आसा. While political pundits say that this is a trick to galvanize the grey areas, they also say that BJP is trying to make lost ground not just in Goa but the entire country. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आणि होम मिनिस्टर अमित शहा हे बीजेपीचे सुपरस्टार कॅम्पेनर्स. तांकां येवचेंच पडटा आनी ताणें येवप म्हणल्यार तांचो हक्क. आनी अशें आसतलें तांकां गॅरंटी ना शुअर हे दोनी कॅन्डिडेट येतली म्हणून. सो ते फूल इन्श्युअर करपा खातीर ते येतात. पूण काँग्रेसीचें कितें जालां, काँग्रेसीची पयशे आटल्यात आनीक बीजेपीची पयशांची गंगेचो हुंवार आयला. वोट ते कॅन्डिडेटा खातीर मागनात, वोट ते मागतात पार्टी खातीर मागनात, वोट ते मागतात मोदी खातीर. ते म्हणटात वोट मोदी म्हणटकर असो मोदी शहा येतकर इरोशन जावपाचें थांबतलें नाल्यार जाल्यार पसून खूब खूब कमी जातलें. आमचो वेवसाय जो आहा रस्त्या वयलो आनी चडांत चड टायम आमचो घरांतलो भायर सरल्या उपरांत रस्त्यार वयता, म्हणजे बस स्टँडाचेर आनी खंयसरय असो वयता. आनी लोकांचे पल्स आहा पळय ते सद्या तरी लोकांचे पल्स बीजेपीच्या विरोधान आहा सद्या तरी. हांव नकळो एक लास्ट मागीर 2 दिसांक किंवा 4 दिसांक कितें जातलें, सद्या तरी बीजेपीच्या विरोधान पल्स आहा लोकांचे. आनी म्हाका दिसता कित्याक केंद्रान जें कितें काम केलां ते एक राम मंदीर, ह्या राम मंदिराचेर भरोसे ते आतां खंय तरी मतदानाक वयता. विशय व्हडलेशे कांय ना, पूण खंय तरी आतां कितें केंद्राचे मोठे लिडर हाडून खंय तरी तांकां उबे करून हांगासर लोकांक आकर्शीत करप असो एक हो प्रयत्न तेंचो आसा अशें दिसून येता. Bureau Report, Herald TV. Art and Culture Minister and Kala Academy Chairman Govind Gowde has defended the Kala Academy renovation work. The minister even said that more events will make Kala Academy technically ready and sound. He was responding to the criticism by Rajdeep Naik against the renovation of Kala Academy. इन्स्पेक्शन करपाक गेलो त्या वेळाचेर अशें दिसलें की मोठी मोठी ती म्हणजे एक ती झाडाची ती लांब जी आसा पळय न्ही तें कुसमें ना, ती जरी घट्ट जर रावली ती भितर वचना. हांवें ताका पांय सुद्दां मारून पळयलो. सो फर्दर वी हॅव टू टेक केअर. बाबा अशें जर पानां जर पडलीं काय कशें आसलें 2-3 दीस उरलें तें जालें ना, ताका त्यो काही गोश्टी जावपाक शकता. बट हें केन्ना आमी म्हणपाक शकतले की ज्या वेळाचेर परत एखादो पावस पडलो आनी हें जाता काय कितें, कारण आमी पयलेच फावटी ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी हें केल्ल्यो आसात. आनी दुसरी गोश्ट आतां परत ताका एक सेफ्टी प्रिकॉशन म्हणून आमी थोडेसो जो ओपन जो आशिल्लो ताका आमी आतां हें घालून वॉटरप्रुफींग केल्लो आहा असो ताणें PWD हांवें तें पळयलेलें आसा. ते PWDचे PCचो परवी आसा हें ताणें आमकां कितें आसा, आमकां क्वॉलिटी ऑफ वर्क जाय आनी तें क्वॉलिटी ऑफ वर्क करून घेवपा खातीर कला अकादमी हर तरेचो प्रयत्न करता. तो प्रयत्न चालूय आसा आनी म्हणून कला अकादमीन गेली कित्येक 48-49 सुमार आयटम्स आमी तांकां बारीक बारीक एनलिस्टमेंट करून दिल्ले आशिल्ले, स्नॅप लिस्ट दिल्ले आशिल्ले आनी ते स्नॅप लिस्ट आमी करून तेचे प्रमाणे आमी कॉम्प्लाय करून तेचे कडेन करून घेता. एक्चुली सावंड जो विशय जो आसा तेजी जी म्हाकाय खबर आसा कारण हांवूय एक नाटककार जावन आसा. पूण ताजेर आमगेलें जो BOQ जो आसा कॉन्ट्रॅक्टराचेर तातूंत कांय मिस्टेक ना, कारण कॉन्ट्रॅक्टराक जे BOQ जो आशिल्लो कन्सल्टंट जो आसा आनी हेजी जतनाय आमी बरीच 2-3 म्हयने पयलीं आमी घेतिल्ले आसात. आमकां एक्स्ट्रा थोडोसो स्पिकर जी फ्रिक्वेन्सी जी आसा ती आमकां वाडोवपाक जाय आनी इट इज ऑन द पायपलायन आसा.
आनी हें हांवें वारंवार सांगिल्लें आसा की एक 2-3 म्हयने आमकां लागतले कितें पयलें जावन, कारण हो विशय आमकां तियात्रिस्ट जे आसात तियात्रिस्टा माध्यमांतल्यान सुद्दां आमकां विशय आनी आमी ऑन द स्पॉट आनी क्वीक डिसिजन ताजेर घेतिल्लें आसा आनी PWDन आपली फॉर्मेलिटीज ऑलरेडी सुरू केल्ली आसात। आतां दुसरें आनीक एक गोश्ट आसा तें आमी मान्य करपाक शकता कित्याक इट इज अ सॉफिस्टिकेटेड सावंड आहा आनी तो मॉनिटरींग करपा खातीर तो चलोवपा खातीर जे आमचे टॅक्निकल जे टीम जे आहा ते थोडे मातशे एक्सपर्टिजम लागता आनी एक्सपर्टिजम लागले कारणान तेगेलो तो हात बसना। जाणें आपली तकली वापरून हेजे एकॉस्टीक तयार केल्ले ते एकॉस्टीक काबार करून दवरला, कारण हो मल्टीपर्पज हॉल न्ही, हे थिएटर आशिया खंडान हेजें नांव आशिल्लें आनी हे एकॉस्टीक आसा पळय थंय आवाज घुमता म्हणून आमकां ह्या थिएटराची सावंड सिस्टम जी कितलेशेच कोटी मोडून गेल्या ती तयार जायना। फाटल्यान आमी ह्यो ज्यो लायटी दिश्टी पडटा पळय ह्यो लायटी आखांत ज्यो आशिल्ल्यो कोणूच हेका नांव दवरपाक शकनाशिल्ले, पूण आयज ज्यो LED वापरल्या 1000 जो स्पॉट आशिल्लो तो काडून 100 स्पॉट घातला। जेन्ना तुमकां नाटक जेन्ना प्रेझेंट करता तेन्ना खुबसो काळोख दिसता, हो काळोख आमचो न्ही, हो कला अकादमीन जे कितें कर्म केलां ह्या मिनिस्टरांनी आनी ह्या मिनिस्टरांनी आनी तांच्या जाळवणदारांनी तांची ही कर्मा ही लायट ऑटोमॅटीक कलर चेंज जाता। तिसरी गजाल हो जो पड्डो आसा तो पड्डो भितर वता ऑटोमॅटीक भितर वतालो, आयज आमकां तो ओडून भितर व्हरचो पडटा। ही परिस्थिती करून दवरल्या, ही कला अकादमीची परिस्थिती। म्हणून हांव कला अकादमीच्या अध्यक्षाक आमच्या मानाधीक मुखेलमंत्र्याक कोणे कलाकारांक सांगू ना सांगू एक कलाकार म्हणून म्हाका सांगपाक जाय, कारण हो आमच्या जनतेचो पयसो तुम्ही वाट लायला हे खणखणीतपणान सांगता तेन्ना तुम्ही जाग्यार येतले। आमच्या मिनिस्टरांक पावनी, आमच्या आर्ट अँड कल्चरल मिनिस्टराक पावनी, सगळ्यांक पावनी। ही जी वास्तू आसा कला अकादमी फाटली 3 वर्सां जाली बंद आशिल्ली आनी ही वास्तूची गणना अशी आसा की आशिया खंडान ह्या वास्तूचें नांव घेतलें वतालें। हांगा जर पिन पडली जाल्यार फाटल्या मनशाक ते आयकोपाक येताले। फाटले 3 वर्सां जाली आमच्या सरकारान ही रिनोवेट करपाच्या नांवान कितें तरी केलां। आतां कितें तरी केलां ते कितें केलां हें तुमकां सांगपाक सोदता हांव। 70 का 75 कोटी मोडून आमची कला अकादमीचें रिनोवेशन केलां अशें गोविंद गावडे मानाधीक मंत्री म्हणटा आनी ताका क्लीन चिटूय आमचो मुख्यमंत्री दिता। जर 75 कोटी रुपया मोडून हे रिनोवेशन केलां जाल्यार हे 4 स्पीकर आमी भाड्याचे हाडून लायल्या, भितर मायक आसा ते सगळे भाड्याचे। ही दशा माझ्या पंढरीची, आम्ही कलाकारांची पंढरी म्हणटा ती अकादमी त्या पंढरीची केल्या, हेंका कोण माफ करतो ना। आम्ही गोंयकार तरी माफ करचे ना आनी ताका काळूय आनी इतिहासूय माफ करचो ना। हांव मागता मातसो कर्टन ओपन करचो। सरकाराक सांगपाक सोदता, प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता, हे पैसे तुमच्या घराकडचे न्ही, आमच्या कश्टाचे पैसे। जशी कला अकादमी आशिल्ली तशीच आमकां जाय पडटली। गोंयचो कलाकार उठो न उठो, राजदीप नायक कलाकार म्हणून सगळ्यांत फुडें आसतलो आनी तुमकां जाय तशी ही कला अकादमी परती जावची ह्या खातीर हांव वावुरतलो। देव बरें करूं। कितलेशे तियात्रीस कलाकार आवाज करिना, हांव मागता सगळ्या कलाकारां कडेन की आवाज करुया आनी ही कला अकादमी चान्स करुया आनी आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान जी आमकां दिल्ली तशी करून घेवया। देव बरें करूं। Chief Minister Dr. Pramod Sawant has reiterated the stand of his government that they will fight tooth and nail to stop the diversion of River Made. He said that River Made is a lifeline for Goa and has the importance of a mother to him. मादई हो विषय जो आसा वो राष्ट्रीय विषय आसा हांव ना म्हणटलो, कारण इट इज बिटवीन द 2 स्टेट्स, इट इज अ 3 स्टेट्स इंटर स्टेट इश्यू आसा। इट इज अ मॅटर इन द सुप्रीम कोर्ट। मादई प्रवाह फॉर्म केल्लो आसा आनी 100% तांच्या खातीर तो राजकारणाचो विषय आसा, म्हज्या खातीर तो जीवनदायिनी म्हणटा। काँग्रेसी खातीर फक्त राजकारण ते कर्नाटकानूय एक उलयतात, गोंयान एक उलयतात, वेगवेगळे विशय आसतले, बट आमच्या खातीर आमी सदोदीत सांगला आमी केन्नाच विशय जो आसा पळय न्ही हो विशय सोडूंक ना आनी अजुनूय हेज्याय फुडें मादईचो विशय जो आसा फॉलोअप करून मादई डायवर्जन जावपा खातीर आमी दिवपाना। The Election Commission on Tuesday initiated the ballot paper voting process for senior citizens above 85 years of age living in Sao Tome Panjim for the upcoming Lok Sabha elections 2024. Since the election with EVM will be held across the nation, the process of ballot paper voting applies to only senior citizens and persons with disabilities, as it is difficult for them to travel to the polling booth to cast their vote. The Election Commission on Tuesday initiated the house-to-house visit for the ballot paper voting process for senior citizens in Sao Tome, Panjim for the upcoming Lok Sabha election 2024.
The process involves the election team reaching out to the identified voters, providing them with the necessary forms and assistance to fill out the postal ballot. The completed ballots are then collected by the team and securely transported to the designated counting centers. A dedicated team from the North Goa Parliamentary Constituency is conducting a house-to-house visit to enable eligible voters to exercise their democratic rights. Sagun for Herald TV. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to several people and asked them about the local issues raised during election campaigns that have caught their attention the most. आयज खुबश्यो पॉलिटिकल पार्टी भायर कॅम्पेनिंगाक भायर सरल्या आनी ते आपापलो मॅनिफेस्टो लोकां मदीं पावयतात आनी ते आपले इश्यूज रेज करता. एज अ गोंयकार म्हाका दिसता की थोडेशे इश्यूज हांवूय रेज करपाक सोदता. पयलीं म्हणजे कोल हँडलिंग जें आसा, दर एक पार्टीन सांगपाक जाय की फाल्यां ते पावरान येतकीर कोल इश्यू कसो सेटल करतले, OCI इश्यू कसो सेटल करतले. आयज मायनींग बंद आसा, मायनिंगाक लागून खुबशें अनएम्प्लॉयमेंट वाडलां, खुबश्या लोकांचे धंदे बंद जाल्यात मायनींग बेल्टाक, ते बेगीच्या बेगीन कशे स्टार्ट जातले. आमचे नुस्तेकार भावांचो जो धंदो हो LED फिशिंगाक लागून तांकां आमच्या लोकल नुस्तेकारांक खूब त्रास जाता, हे कशे बंद जातले. मागीर तेच प्रमाणे ST आनी OBC जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन आहा तेजेरूय फुडले येता ते सरकारान आमकां सांगचें पडटलें, जावं हे कॅम्पेनींग करता ते पार्टीन सांगचें पडटा तेंचो स्टँड कितें आसतलो. आयज तुमी पळयत जाल्यार आमचे जे डेली निड्स आसा, राशन आसा, ते खूब रेट्स तेंचे दाळ म्हण, रायस म्हण, दर एक गजाल वाडलेली आसा. आयज करप्शनाचेर आमकां कंट्रोल करपाक पडटलो. आयज लॉ एंड ऑर्डर आमकां सांबाळची पडटली आनी ह्यो सगल्यो गजाली घेवन राजकीय म्हाका दिसता पक्षांनी आपलो स्टँड घालचो. आनी मेन इम्पॉर्टंट इश्यू म्हणटा तो सावथ गोवा खातीर आहा तो फूल फ्लेज सावथ गोवा जें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा तें चालू जावपाची अत्यंत गरज आहा. कित्याक सावथाक साकून नॉर्थाक GMCक ट्रॅव्हल जावपाक खूब टायम लागता. सो समज सावथ गोवाचें फूल फ्लेज हॉस्पिटल तयार जालें जाल्यार म्हाका दिसता एंटायर सावथ वील बी सॅटिस्फायड अँड हॅप्पी आनी बेगीचे बेगीन हे इश्यूज घेवन म्हाका दिसता जे लोकल इश्यूज आहा, जे दर एक मनशाक लागता ते इश्यूज घेवन सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीन मुखार सरचे. लोकांक याद कमी उरता, लोकांची मेमरी शॉर्ट आसता, तेन्ना हांव सांगपाक सोदता की 2012 जी परिवर्तन यात्रा म्हणून काडिल्ली BJP गव्हर्मेंटान, तेन्ना स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर त्या परिवर्तन यात्रेचेर भोंवताले. तेन्ना पळय जी परिवर्तन यात्रा चलताली, सगळ्या मतदारसंघांनी जाल्ली, वाळपय जाल्ली, फोंड्या, सगळ्या मतदारसंघांतल्यान ही परिवर्तन यात्रा वताली. त्या यात्रेन वता आसतना मनोहर पर्रीकरान थोड्यो फायली सांगिल्ल्यो. एक EDC घोटाळ्याची फायल, दुसरे जॉब स्कॅमाची फायल आणि तिसरी रेप केसीची एक फायल आसतली, ड्रग्स केसीची फायल आणि सगळ्यात व्हडली फायल म्हणजे मायनिंग स्कॅमाची फायल. कित्याक आतां पळय 2012 खूब जाले, आतां 12-13 वर्सां 14 वर्सां जाली आसतली. तेन्ना ते लोक विसरतात, बाकीचे आमचे आमदारूय विसरले आसतले. सगळे लोक तेन्ना याद करून दितात, त्यो फायली मातशे मेळटाले काड. कित्याक लोकांचो पयसो तो EDC स्कॅम म्हणजे लोकांचो बुडयलो किंवा सरकाराचो पयसो बुडयला. मायनिंग स्कॅमान असो घोटाळो जालो, 1000 कोटीचो घोटाळो जाल्लो, ती फायल काड. कित्याक आज मायनिंग बेल्टान लोक उपाशी पडल्या, लोकांचे ट्रक अशे कुसल्या, तांकां बाबड्यांक कितें सबसिडी, तांकां कितें दिवपाक हो पयसो तुमचे कडेन यूज जातलो. आनी सगळ्यान व्हडली रिसेंटली म्हणटा तशी हालींच ही वयरूच आसतली तुमची फायल, चड सोदपाक गरज पडची ना, व्हेंटिलेटर स्कॅम फायल आणि PWDची जॉब स्कॅम फायल. ह्यो फायली हांगाच थंय लागीं आसतल्यो तुमकां मेळटल्यो. हांव तुमकां एकूच सांगता की तुम्ही खरेंच लोकां खातीर करपाक सोदता, हे रेव्हेन्यू तुम्ही गव्हर्नमेंटाक हाडपाक सोदता आणि इन्क्वायरी जर ह्या फायलींचेर करत न्ही, तुमकां लोकांक पयस सोदपाक वचचें पडचें ना. बाबा ते कोण पळय आसात जांचेर ह्यो केसी जाल्या, हे तुमचेच बरोबर खंय तरी प्रचाराक भोंवता आसतले, तेन्ना तुमकां इन्क्वायरी करपाक त्रास पडचे ना. हे मनीस तुमचेच कडेन आसा, तेन्ना ह्यो सगळे इन्क्वायरी करात आणि हो पयसो आसा पळय सरकार रिटर्न घेयात, न्याय दिया ह्या फायलींक
आणि 27च्या इलेक्शनाक तुमका बीजेपी गव्हर्नमेंटाक ह्यो जर फायलींग न्याय दीत न्ही, प्रचार सुद्धा करपाची गरज ना. तुम्ही जे पळय सांगिल्ले 0% करप्शन ते आम्ही खरेच मानतले की बीजेपी गव्हर्नमेंट आसा तो खरोच 0% करप्शनाचेर आपले तथ्यार सारखे आसात. तेन्ना हांव तुमकां सांगता ह्यो फायली जर तुमकां कितें हेल्प जाय ह्यो फायली सोदपाक किंवा इन्क्वायरी करपाक जाल्यार तुमकां चड त्रास जावचे ना. हे सगळे मनीस तुमच्या बरोबर भोंवता आसतले. भोंवताच प्रचाराक विचारपाक शकतात तुमी बाबा हे अशें कशें तें कशें. तुम्ही सगळे इन्क्वायरी करात. ताच्या भायर जर तुमकां कितें हेल्प जाय आमी आसा तुमकां हेल्प करपाक. कशेंय जावं हे पयशे आमी गव्हर्नमेंटाक रिकवर करून दिवया. जो आमच्या जॉब्सांचेर उलोवंक शकना. आमच्या सेंट्रलाक कितलेशेच जॉब आसा. गोवा शिपयार्ड म्हण, मोपा एअरपोर्ट म्हण, आमच्या बँकेनी म्हण, आमच्या पोस्टांनी म्हण, जाल्यार भाऊ हे जॉब गोंयकारांक कित्याक दिवंक पावलो ना. दुसरो मायग्रंट इन्फ्लक्स वाडत आसा. दिसान दीस गोंयांत वोटींग कार्डां वाडत आसा. मायग्रंट रेप, मर्डर, चोरयो करीत आसा. जाल्यार भाऊ हेजेर कित्याक वगी आसा. तिसरो आमचो जाग्यांचो प्रश्न. स्पेशली 70 लोकांची जमनी अजून नांवार ना. जाल्यार हेजेर भाऊ कित्याक वगी आहा फाटली 25 वर्सां. काजूंची रेट फक्त 111 रुपया आसा. लोकांच्या हांगा जमनी नांवार ना. लोकांक सपोर्ट प्रायज मेळना. लोकांक सबसिडी मेळना. आनी दिव्या राणे करोडांनी पयशे मोडटा काजू महोत्सवाक. तिच्या कडेन कोऑपरेशन आहा काजूचें. जाल्यार ती काजूंची रेट कित्याक वाडोवंक पावली ना. सो हे फावटी लोकांनी पिशे जावचे न्हू. While speaking on the establishments in the CRZ area, Chief Minister Dr. Pramod Sawant said the establishments which had excise and health license before 1991 will get relief from CRZ rule. He even said that the 2019 plan will also provide relief. Meanwhile, the Kalangut MLA Michael Lobo has urged the government to regularize 5,000 odd commercial residential structures existing prior to 1991 in the NDS along the coastal belt. Lobo said that these structures are run by goons to sell local products. Lobo has also requested to amend the Panchayat Raj or TCP Act with retrospective effect. There will be lot of houses like this, more than 5,000 houses in the entire coast within NDZ, which they can do commercial activities. Some of them are doing, some of them are not doing. These are existing structures. These are existing structures which were there prior to 1991, which were small. They have become big. जेन्ना 4 भाव जाता और 2 भयणी 2 भाव जाता ते म्हणटा आमकां सगळ्यांक एक रूम जाव आनी भितर किचन जाय आमच्या माय पायच्या घरान. So they are houses which were small of 50 meters or 80 meters have become 150 or 200 meters. So they should be all legalized. So that is why this part commercial word should come in the amended notification. So what is the documents किती requirement लागतले तिथून part commercial साठी? Part commercial साठी त्यांचे existing house which has to be letters to be given by the panchayat that this is existing prior to 91 because त्यांच्याकडे record आहात. पण त्यांच्याकडे इलेक्ट्रिसिटी बिल हा, वॉटर बिल हा, त्यांच्याकडे हाऊस टॅक्स रिसीट हा, त्यांच्याकडे गेस्ट हाऊस लायसन्स हा फ्रॉम द पंचायत हा, टुरिझम हा, हेल्थ एनओसी हा फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ, FDA लायसन हा कोणाचे रेस्टॉरंट हा पळय ते, तावेरनाचे लायसन हा आधी कोणे तावेर म्हणजे बार कोणाचे 86 हा, 82 हा, 89 हा, 90 हा, 91 हा. सो ही सगळी जी लायसनां हा ही गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटांनी इश्यू केल्ली हा इतली वर्सां. So government should come out with amendment to all these acts, whether it is Panchayat Raj Act and whether it is TCP Act. Retrospective effect and amendment adpachi Goa also and also center is part commercial to CRZ. वेगवेगळे इश्यूज आशिल्ले कोस्टल बेल्टांतल्या वेगवेगळ्या CRZ पासून येते तांकां मिटींग घेतली. तांकां ज्यो गजाली ऑलरेडी CRZ 2019 प्लॅन सुरू आसा ते मेळ्या उपरांत तांकां रिलॅक्सेशन मेळटलें. आनी आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार 1991च्या पयलीं तेंची सगळ्यांची घरां CRZ लागू जावच्या पयलीं 1991च्या पयलीं तेंच्याकडे एक्सायजचें लायसन आसा, 1991च्या पयलीं हेल्थाचें लायसन आसा रेस्टॉरंट चलोवपा खातीर. त्या लोकांक न्याय मेळपाक जाय हें म्हजें स्पश्ट मत आसा. कारण CRZ कायदो येवच्या पयलीं जर तेंचो बिझनस आनी तेंचो जर चालू आसत जाल्यार तांकां ऑफिशियली तांकां मेळपाक जाय. तेज्या खातीर जे प्रयत्न करपाक जाय केंद्र सरकारा कडेन आसत किंवा हांगासर आमकां अमेंडमेंट ते आमी करतले. A farmer at Talegaon expressed his frustration and discontent over his ladyfinger crops being destroyed by cattle. He stated that the owner should take responsibility for the damages
as the kettle entered his field at midnight. At around Monday midnight, domestic cattle stormed into the field of a farmer in Thalegao, destroying most of the crops. This is not the first time such an incident has occurred on that farm. Previously, a similar situation was faced by the farmer, prompting him to guard his field by fencing. Despite fencing the area, the cattle entered his field and destroyed the crops at night. The farmer stated that the respective owner should take responsibility for the damages that his cattle have made. Sagun for Herald TV. An uncle tragically took the life of his nephew in the early hours of Sunday amid a heated exchange between the two fueled by alcohol. However, it came to light on Monday afternoon in Santa Cruz, Ponda, when an altercation unfolded. Krishna Naik, 67 years old, inflicted fatal injuries upon his nephew Avinash Naik with stones and other objects, leading to Avinash's premature death. Married sister सावयवेरें रावता तिणें कंप्लेन दिल्ली आसा आनी जेन्ना तिका कळ्ळें की हे रातचे तांचे झगडी जाली आनी मामान फातर घालो ताचेर आनी ताचेर पडलो तो आनी एक दोन तीन फातर आनी चूड घाले तितून तोंड बीन ताचें सगळें डिसफिगर जाल्लें आसा आनी ताचेर लागून तो मेल्लो आसा. सो आमी मर्डर केस रेजिस्टर केल्ली आसा आनी कृष्णा सदाशीव नायक जो मामा 65 years old हाका आमी ताब्यात घेतिल्लो आसा. डेड बॉडी आमी पंचनामे बीन सगळें करून आमची सायंटिफीक टीम आयली आनी तांच्यांनी एविडन्स गोळा केल्लें आसा आनी आतां आमी बॉडी प्रिजर्वेशनाक धाडिल्ली आसा. फाल्यां सकाळीं पोस्टमॉर्टम जातलो. And in some sports news, Davarli Sports Club claimed a hard-earned victory over CAC Consalim, securing a spot in the quarterfinals after a nail-biting penalty shootout in a showdown of the 26th Holy Cross Inter-Village football tournament. The match brimming with excitement saw both teams exhibiting unwavering determination right from the kickoff. The game kicked off with intense energy as SC Davarli and CAC Consalim battled fiercely for dominance on the field. It was SC Davarli who drew first blood, with Jordan Miranda unleashing a precise strike in the 19th minute, leaving the CAC Consalim goalkeeper grasping at thin air. We leave you with these visuals of the Kambajua Dulwat.
we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.